आनी तोई जायत्या जाणांनी ताचेर बाबार थेवलो। नियाला कादार एक अनाथ भुरगो एका गांवांत रावतालो आनी त्या वाड्यांतलीं सगळीं भुरगीं ताका बरी करतालीं आनी तो त्या भुरग्यांचोय जायतो मोग कोत्तालो। भुरग्या बरोबर हांसून खेळून आसलो, तांकां आपले सायकलीर बसून भोंवडायतालो। एका दिसा ताचे लागीं एक भुरगें पडटा। सगळीं आवय बापूय एकठांय रावून ताका बरोच मार घालतात आनी ताका तो गांव सोडून वचूंक सांगतात। ती भुरगीं आपल्या सोवे केल्ले बरेपण नियाळतात आनी बापाक ओगेपणी दिनवासतात आनी ताका बोगसून त्याच गांवांत ताका दवरूंक आपल्या वडिला लागीं मागतात। आयच्या शुभवर्तमानांत जेजून केल्ल्या जायत्या बऱ्या कोरण्या विशीं जुदेवांचें नेनारपण दिसून येता। जेजून बापाचे पदवेन केल्ल्यो सगल्यो बऱ्यो कोरण्यो ते पोलिनात, पूण जेजू आपल्याक देवाचो पूत म्हणटात म्हूण फातरावंक ताका दवरूंक सोदतात। पूण दुसरो लोक ताच्यो बऱ्यो कोरण्यो मानून घेतात आनी ताचेर बाबार तेवतात। पयलें वाचप आमकां बरवासो दिता। जायते जाण आमचेर आरोप करतले, आमचे पाड जातले म्हूण रावतले आनी कसल्या ना कसल्या चुकींत सापडटले आनी आमचे ते सूद घेवंक रावतले। जेरेमियास प्रवादी म्हणटा, सर्वेस्पराक गायना करात, सर्वेस्पराची स्तुती करात, कित्याक जुलूम भोगतल्यांचो जीव कोट्या मनशाच्या ताब्यांतलो देव सोडयता। म्हजो ताराव, हांव दुसऱ्यांच्यो चुक्यो न्हय पूण बरेपणा नियाळतलो।